Farmers from Maya village have threatened to stop ore transportation from Poira if the issues affecting them are not solved. They complain their fields are completely ruined due to slurry of mining dumps. They have raised this issue for last many years, but authorities have not paid heed to their complaints. Farmers have given 2 days ultimatum to solve this issue. They are demanded with official concerns to inspect this site. आम्ही जे आज हंगा आयल्या हे सरकाराच्या निदर्शनाक हाडून दिता की हे जे मायनींग हांगासर चालू डंप काडप चालू आसा ते डंप इतले धडे पर्यंत पावले आसा की फाल्यां पावसान हे सगळे खळखळून सामके आमच्या शेतांनी वयतले. हांगा ही देगेक सगळीं जवळ जवळ 1 किलोमिटराच्या आत शेतां आसा. हांगासर मुळाक खाजन जे आसा ते सगळे हांगासर आसा आनी आमचे लोक आयज मेरेन ती 99% शेतां जे आसा ते करीत आसा. पूण ह्या शेतकऱ्यांक जर सरकाराक त्रास दिवपाचे आसा. आमी फाटली कितलीशीच वर्सां आमची निवेदनां पावल्या सरकारा कडेन तक्रारी दिल्या की ह्या शेतांनी माती गेल्या म्हणून, पूण तेजी सरकार दखल घेयना. मायनवाले चौगुले कंपनी आनी शेजा कंपनी हेंच्यांनी हात झटकलेले आहा. आयज आमच्या नाकार टिचून परत आसा तशें म्हणटा तें हे ट्रान्सपोर्ट चालू आसा तेन्ना आमी आयज हांगा येयल्या की हें सरकारान पळोवचें. आनी जर सरकारान पळयलें ना आमी 2 दिसांची मुदत दिता. आय फाल्यां आनी परवां आमी येरवां जें आसा तें ट्रान्सपोर्ट हो पूर्ण बंद करतले. मागीर तेका सरकारान आमकां जबाबदार धरचें न्हू. जर सरकाराक दिसता जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवन पळोवचें, ह्या जाग्याचें इन्स्पेक्शन करचें, आमच्या शेताचें इन्स्पेक्शन करचें. जे तज्ञ मंडळी आहा तेंकां घेवन येवचें आनी तेजेर तोडगो काडचो. आनी जर हें काडिना जाल्यार आमकां मागीर कायदो जो आसा तो हातीन घेवचो पडटलो. त्या बद्दल मागीर आमकां आनीक पर्याय ना. जे शेताक कसयता जवळ जवळ 300 लोक आसात आनी खाजन हें मुख्य खाजन हें आमच्या जाणट्यांनी कशें करून दवरलां एकदम सोंपें तें पिकोवप दिकप. आनी खाजन आमी जें शेत पिकयता तें आमकां वर्सभर पावता, पूण हालींच्या तेंपार ह्या मायनिंगाक लागून आमी तें सारकें पिकोवंक पावना. आनी आमचे जवळ जवळ 90% लोक शेत करतात आनी कामेरे मना काय कोण गावना. आमी स्वता जाण थंय घाम कश्ट करून तें शेत करता तें आमच्या हातीक कांय गावना. कितले फावटी सरकाराक सांगलें आमी तें मायनिंगाचे वयर थर साचलेलो आसा त्याच्या मुळे शेती ही पिड्ड्यार जाता ती काड म्हणून. तशीच पोंय वयर येयल्या पोंयचें उदीक शेतान येता अशें सगळे तरेन शेताचो बिगाड जाता. एके वाटेन सरकार सांगता शेती बरी पिका शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा सारकें आमी सगळें कितें तें कितें करता तें सांगू न्ही. हांगा आमचें म्हणणें आसा शेतीचे जे तज्ञ आसात तेंकां हांगासर हाडचें सरकारान मंत्र्यांक सरकाराक बी आनी कोणाक अधिकाऱ्यांक कांय समजना शेताची गोश्टी. आ रिपोर्टर महेश कुवेकर फ्रॉम मयें.